आमका तुमच्या बेत्याच्या नव्या घरांनी रावपाक भय दिसता, ताचे परस आमी आमच्या पोरण्या घराचे वाशे वापरून कासार वळणे बांदिल्ल्या नव्या घराचे कुशीक नवे बांदकाम करून थंय रावतात। मोपाच्या धनगरांनी सरकाराक सांगला, ह्या धनगरांची शोकांतिकाच जावन रावल्या। तांचे स्थलांतर करताना कासार वळणे जरी तांकां सरकारान नवी बेत्याची घरां दिल्ली आसली तरी भितर वच्चे आदीच ती पडपाक लागिल्ल्यान किदें करचें तेंच तांकां कळना जालां। मोपाच्या धनगरांचे स्थलांतर कासार वर्णे केल्ले असले तरी त्या घरांच्या वंटींग वेरो गेल्यात, स्लेबांचे कोपचे पडपाक लागल्यात, ते परस गोठ्यांनीच राविल्ले बरें अशें ते म्हणटात। मोपाच्यान हाडिल्ली जनावरां तांणी घरा कुशीकच आशिल्ल्या गोठ्यांनी दवरल्यात, पूण मोपा विमानतळाचो GMR म्हणटा हे गोठेच बेकायदेशीर। ह्या कुटुंबांतल्या कांय जाणांक आतां उक्त्याचेर रांदून जेवचें पडटा, कांय जाण उक्त्यारच न्हिदतात। मोपाचे सगळें घरगुती सामान तांणी कासार वर्णे हाडलां, पूण घरांत सुवात नाशिल्ल्यान ते भायरच दवरचें पडलां। धनगरांचे गुठले उखलून त्यो कासार वर्णे दवरल्यात असोच ताचो अर्थ जाता। घरां आनी जमिनी अजून तांचे नावार करून दिल्ल्यो नात। सोनू विठू वरक ह्या धनगरान आपल्यो भावना उक्तायल्यो। दिले ते दिले हे आम्ही मानतो, पण कशी तरी एकदा काय ना गव्हर्नमेंटान जमीन ही आमची अशी करपाची, आमच्या नावार करपाची। फाल्यां हय आमकां आधार कांयच ना, आमचे कडेन कागद ना, पत्र ना, कांय ना। घरां मानान दिली, आमकां हाडून दवरले, पण ती घरां तरी फाल्यां कोसळ्ळी तरी हाचो जबाबदार कोण आसना। ही तुमकां 14 घरां दितू, 14 गोठे दितू, एक बांय दितू, तुमकां नळ दितू, रस्तो दितू, लायट दितू, त्या प्रमाणे ना आसा ती आजून बांय। बाकी सगळां थोडं थोडं केलां, पण त्या केलां पण त्या केलां कसां घरां पांवाची आजी कोसान पडांक सुरवात। ती आमकां जागा दिली असं आमच्यान म्हणांक जायना। जेस्ता कागदपत्र आमचो येत, आमच्या हातीत पडात, आमचा नाव चढात, तेस्ता आम्ही आमची म्हणांक शकतो। आम आदमी पार्टीने हाचेर प्रतिक्रिया दिल्या। आपाचो सिद्धार्थ कारापुरकर म्हणटा, सरकारान मोपाच्या धनगरांक फटयल्या, बोल्सां भरपाची ही कामां असोय आरोप ताणें केला। पळयात। आरे ह्या धनगर लोकांक फटयले ताणी, ते एजिटेशनान आशिल्ले लोकां बरोबर, सो तांकां फोडले कित्याक तांचो ग्रूप वीक जावपा खातीर, ते एजिटेट करता तांचो ग्रूप वीक जातलो। सो तांकां प्रोमीस केली घरां दिता, जमीन दिता। आज ही घरां दिल्या सब स्टँडर्ड सगळ्यांक पडटा, फाल्यां तो स्लॅब सुद्दां पडूंक शकता। ती जमीन तांच्या नांवार ना, ती जमीन आनी कोणाच्या नांवार आसा, तो बिचारो ओनर आसा तो वगत रावता। ते कितें देवळाची संस्था आसा ते भिवन ओगी रावतात, कित्याक नाजाल्यार तांचेर आनी कितें आळ हाडीत म्हणून। सो हें अंधाधुंदी चल्ल्या ह्या सरकाराची, फक्त कशें ना कशें पयशे बोल्सान तांच्या पावपाक जाय। मडगांव आणि मोपाच्यान आमचे खबराकार रमेश नायक राऊत आणि संदीप कामुलकर।